गोंयचो लोक शेता पासून आतां पयस वचपाक लागलो. शेतां चडान चड पडींग करपाक लागल्या. लोकांक शेता कडेन कशें लागीं हाडप हो एक मोठो प्रश्न आसा. आनी तातूंत भितर एक खास करून जे कोस्टल बेल्टा भितर खाजनाचे जे बांद आसा ते बांद रिपेर करनात आनी तांचे मेंटेनन्स जायना. आनी थोडे जर मुद्दाम मोडटात आनी तें उदक खारें उदक शेतान भरता. आनी म्हणून शेतां आतां तितली पडींग करपाक लागल्या. लोक शेत रोवपाक शकना. खारे उदकाचो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करप आनी शेतान एक खाजना भितर शेतां कशें करपाक शकता हें पळोवपा खातीर आमी आयल्या मेर्से जोकीम डिसोजा हाज्या शेतान. जोकीम डिसोजा हो सद्या एक मिशनाचेर आसा. ताजें मिशन आसा गोंयचीं शेतां परत पिकोवप आनी शेतकाराक कशी मॅक्सिमम प्रॉफीट मेळपाक शकता आनी हीं शेतां कशीं सेल्फ रिलायंट जावपाक शकता हें करपा खातीर जोकीम डिसोजा फाटलीं कितलींशींच वर्सां धडपडटा. जोकीम डिसोजा आतां फाटल्या 8 वर्सां पयलीं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाच्यान डेप्युटी डायरेक्टर म्हणून रिटायर जाला. ताणें कितलींशींच वर्सां एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान भितर काम केलां आनी तो BSc एग्रीकल्चर आनी आयज ताणें आफ्टर रिटायरमेंट ताणें आपलें हें मिशन केलां की कंप्लीट मेर्सेचीच न्ही तर गोंयची सगळीं खाजनां ग्रीन कशी करपाक शकता हें ताणें आपलें मिशन केलां. सो हें इतलो तरेचो इनोवेटीव तो एक वेगवेगळे आयडियाज आनी कितें कितें ताणें एक आपले एक्सपेरिमेंट्स ताणें आतां हें ताणें ल्हानशें शेत आसा त्या शेतान भितर तो वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट करता आनी ही इज अ मास्टर इन ग्राफ्टींग. त्या शिवाय तो खाजना भितर ताणें स्वताचो एक बांद मारला आनी एक्चुली ही फूल एरिया ते बांद मोडिल्ल्यान खारें उदक आशिल्ल्यान बाकी सगळी एरिया पडंग आसा. लोक शेत रोवपाक शकना पूण ताणें आपल्या शेता साठी बाजून भोंवतणी एक बांद मारला आनी बांद सुद्दां बांदपा खातीर ताणें एक पयलीं पोंड तयार केला. सो कशें सगळें इंटरलिंक्ड आसा हें तो दाखोवपाचो प्रयत्न करता. पोंड मारलो पोंडाच्यान ताणें थंय ताका वॉटर स्टोरेज तयार जाली. वॉटर हार्वेस्टींग करता आनी त्याच पोंडाची जी माती आयली ताणें ते यूज करून बांद मारलो. सो खारें उदक हांगा भितर कशें येवपाना तें ताणें पयलीं केअर घेतली आनी हळू हळू करून ही जमीन एका टायमाचेर कितलींशींच वर्सां बंद आशिल्ली ती तूं आतां परत एकदां हांगा रिवायव करपाक लागला आनी आतां तुजी खाडसाण सुद्दां हातूंत कमी जाल्या. आनी सो हें अशे तरेच्यो इनोवेटीव आयडिया आयली कशी तुका? म्हणल्यार पयलोसून म्हाजो पाय आसलो न्हू. ऑल्दो ही तोय व्हायट कलर जॉबूच करतालो. ही वॉज एसिस्टंट इंजिनियरींग एसिस्टंट इन ऑल इंडिया रेडिओ. तरी सुद्दां तेजो चड टायम शेतान आसलो. आनी फ्रॉम भुरगेपण ल्हान आसले आमी तेन्ना आमी कांयच नका आसले तेन्ना पासून हांव म्हाका पाय म्हाज्या शेतान हाडटालो आनी A to Z शेताचें काम म्हाका शिकयलेलें. आनी तेंच काम म्हाका इतलें इंट्रस्ट जालें तेकाच लागून हांव BSc एग्रीकल्चर केली. तेकाच लागून जॉब एग्रीकल्चरान गेलो तेकाच लागून. आनी फुडें म्हाजी सदांच हें आसताली एग्रीकल्चरा पासून कितें करतालो पूण आमकां तो डिपार्टमेंटान कितें जाता तुका हें आसता चौकट आसता तितूंच्या भितर काम करचें पडटा. पूण जेन्ना हांव एक फावट भायर सरलो म्हाजें मिशनूच आसलें की कितें तरी हांव करून दाखयतलो. सो हांव 4-5 वर्सां पयलीं जी आमची जमीन आहली ती आमच्या बायक सांगलें डॅडी म्हाका इतली जमीन जाय. डॅडी म्हणूंक लागलो बरें आहा तितली अमकी दाखयली ती आनी तुका धर. आनी त्या दिसा सावन हांव स्टार्ट केलें. म्हाजें अर्द्या मायज शेतान हारें उदक येतालें अर्द्या मायज. सो म्हाका पयलीं की सायडीची जी जमीन आसा ती कंप्लिटली बॅरन आसा थंय कांयच जायना. आनी आतां हें जर जोकिमाचें जर आमी फार्म पळयलें तेजें टोटल ट्रान्सफॉर्मेशन इन 5-7-8 years ताणें टोटल ट्रान्सफॉर्म केलां. म्हणटच पयलीं हांवें कितें केलें म्हाजे लिमिटेड रिसोर्सीस बी आसले म्हणजे हाफ हांवें पयलें घेतलें हाफ करपाक. जें वयलें वर्द आसलें पयलीं वर्द आसलें तें घेतलें. तितून माती हांवें कितें केली शेताचीच माती थोडी बांद केलो. शेताचीच माती घेवन थोडो बांद केलो आनी थोडी माती म्हाका कोणें दिता म्हणली जाल्यार हाडून घालतालो. तितून बांद केलो आनी पयलीं हांवें 10 सुमार माड लायले आनी 500 आंबे लायले. ते आंबे लायतकच म्हाका बरें दिसोंक लागलें आनी तेज्या बरोबर हांवें एक बांय बांदली. बांय शेतान एक गव्हर्मेंट सबसिडी घेवन बांय बांदली. पूण म्हाका वेरी सेम इयर इन मंथ ऑफ एप्रील-मे हारें पडोंक लागलें उदक. म्हणजे म्हाका तेजो उपयोग चड जावंक ना जालो. म्हणून म्हाजें एक हें आसलें मिशन आसलें तें हांव उदक सायें काडटलो बांयचें. म्हणटा हांवें कितें स्टार्ट केलें एक ती बांयचें उदक हांव शिंपन आसलो म्हाज्या शेताक शिंपन आसलो. हांव शेताचें तें बांयचें उदक उस्पतालान भायर उडयतालो शेता भायर. आनी त्या लागीं एक व्होंडो आसलो मातसो पयस आसा
तेका हांवें पंप बसयलो होंड्याचेर आनी म्हाज्या नेबराक सांगलें मातशी म्हाका लायट दी म्हणून तुज्या नेबर एक दीस जालो दिवपाक आनी तितून हांवें शेतान हांव भाजी करूंक कॉमेंट्स जालो इतले म्हाजे कॉमेंट्स जाले म्हाजे शेतकारांचे अरे पिशा तूं हिंगा कित्याक रोयता तुजें जावचेंच ना हिंगा तांकां तेन्नाच चॅलेंज दिल्ली हांवें तुमकां भाजीत न्हू हांव फ्रूट पासून काडून दाखयतलो आनी पोरूं हांवें वॉटरमेलन मेड दॅट इम्पॉसिबल पॉसिबल पॉसिबल पोरूं हांवें वॉटरमेलन काडली ती सुवाते भाजी काडली भेंडी वांयगी काडलेलीच पयलीं पण म्हाज्या मिशन आल्या एवरीथींग शूड ग्रो वीच ग्रो नॉर्मल इन गोवा शूड ग्रो सो पोरूं हांवें वॉटरमेलन पासून तेंची काडून हाडली आनी त्याच म्हाज्या फार्मरांक हाडून तेंकां पासून बसयले हाया म्हणून पट बरो म्हणटा ते हॅपी आनी जे सुवाते नोंदणी किल्लो नाहली ते सुवातेर आयज भात पळय तुजें वेजिटेबल मागीर हांव एका सामराक वेजिटेबल लायतलो जावं वॉटरमेलन मूग लायतलो जावं ओसांदो लायतलो हें म्हाजें क्रॉप आतां कॉन्फिडंट 1 वर्स जालें हें हांव एका वर्साचें मागीर म्हाजो रिटायरमेंट जातच मागीर म्हाजो विचार जालो दुसरें कित्याक वाडोवपाचें म्हळ्यार वाडोवपाचो विचार आसलोच पूण आतां घेवचें हातीन तेन्ना हाफूच घेतलेलें म्हाजें हातीन फर्स्ट कितें आसलो म्हाजे कडेन रिसोर्सीस कमी आसले म्हणून हाफ घेतलें जेन्ना म्हाजे हाफ कंप्लीट ताका रिसोर्सीची गरज ना आनी तेजो इन्कम येवपाचो स्टार्ट जालो म्हाका नाल्ल मेळोंक लागले आंबे मेळोंक लागले ओसांदो जावंक लागलो ग्रावंड नट जावंक लागली वेजिटेबलां म्हणजे तेजो इन्कम पासून म्हाका आय कॅन म्हाज्यान दुसऱ्या वाटेन युटिलायज करूंक म्हणटा आय वॉज हें कॉमर्स केल्लें हांवें ऑलरेडी हें कॉमर्स केल्लें हें 7 वर्सां सुमार कॉमर्स केल्लें आनी तितल्यान एक दीस फॉर्च्युनेटली एक सायंटिस्ट येयलो ICRचो म्हाका विचारलो तूं कितें करताय एज अ सिंपल पर्सन हांवें ताका म्हाजो फूल कॉन्सेप्ट सांगलो हांव कितें करूंक सोदता तें तो म्हणलो आपूण तुका हेल्प केल्यार कशें जातलें हेल्प इज वेलकम न्हू जो पर्यंत तूं म्हाज्या एगेन्स्ट कितें करिना आमच्या शेताचे एगेन्स्ट करिना यू आर वेलकम आनी तेका हांवें कितें सांगलें म्हाजो एक प्लॅन आहा पॉंड मारून ही एरिया म्हाजी प्रोटेक्ट करपाची फ्रॉम सलायन वॉटर सो डन आनी तेन्ना आमी 2.5 मिटर डीप 2.5 मिटर होंडो मारतकच आमकां भरपूर माती मेळ्ळी भरपूर मेळ्ळी जी साफशंट त्या हाफाचे बरो बांद घालपाक चारी वटेन तुज्या तिनी वटेन फार्म प्रोटेक्ट केलें फ्रॉम सलायन वॉटर हय सलायन वॉटराचे प्रोटेक्ट केलें म्हणटून आयज पासून ते म्हाका सलायन वॉटराचे प्रॉब्लेम ना आतां थोडे रेन वॉटराचे प्रॉब्लेम जाता जेन्ना एकदम चड पावस पडटा रेन वॉटराचे प्रॉब्लेम जाता पूण तेय म्हणजे ते मॅनमेड प्रॉब्लेम दॅट कॅन बी सॉल्व ऑल्सो इन द लॉंग रन बट तेकाय म्हाका सोल्युशन आहा आनी तेका लागून एक्सपेरिमेंटूय चालू तुमी पयले आसतले एक मिनी गेट केल्ली आसा मिनी स्लूज गेट केल्ली आसा ती स्लूज गेटीचो डेव्हलपमेंट जाता फर्स्ट टायम इनोवेटिव्ह गोश्टी तिणें हांगा केल्या हय बरें दिसता आनीकूय तेजें हांवें कितें केलां एक स्टँडर्डायज केल्या ग्रावंड नट आनी मूग आमचें कितें आहलें मूग रोवपाक आमकां हें आसा न्हू पारवे आसा पिजन्स कशेंच दवरीन आहले जर फील्ड येयलें फूल हाताले म्हणजे हांवें तेंचे एक रिसर्च केलो बाबा हे कितें कशें तेंकां कितें आहा कितें म्हणटा तेका एक डिटरंट कितें आहा डिटरंट म्हणजे ते खूंय आसा हांवें पयलें ते थीक कॅनोपी आसता न्हू जागो भरलेलो आसा झाडांनी तिंगा कशेंच बसना भायले बॉर्डरीर रावता पूण भितर बसना म्हणटा हांवें त्या मुगान कितें केलें ग्रावंड नट आनी मुगाचें कॉम्बिनेशन केलें म्हणजे कंप्लीटली जमीन ब्लॉक जाली जमीन दिसना तिंगा ते कशेंच बसना म्हणजे आय सक्सेसफुली हार्वेस्टेड दिस टायम अबाउट 7-8 kgs ऑफ मूग आनी अबाउट म्हाका दिसता कांय न्हू म्हळ्यार 50 kg ऑफ ग्रावंड नट इल्लेशे हे थिंगा आसन ते थिंगा ते तो खांबो लास्ट कहो दिसना थिंगा तेचोच प्लॉट हिंगा पासून न्हू तेजो थर्ड कुडो येद्याच प्लॉटान हांवें 50 किलो ग्रावंड नट हें उकडून हाता ती आनी अबाउट 7 किलो मूग आनी अजून म्हाजे कडेन घरा कडेन हांव ते बूक म्हाका वर्साक पुरो 7 किलो तुजी स्पेशलिटी म्हणजे कितें आमी हांगा पळयलां तें म्हणजे सगळे एक्सपेरिमेंट्स करता एज अ सायंटिस्ट कसो हो एक मॉडल ताणें तयार केल्लो आसा आनी वेगवेगळे रायस व्हरायटींचेर आनी खास करून कोरंगूटाचेर ताणें भरपूर काम आसा तो कोरंगूट आनी बासमतीचें ताणें कॉम्बिनेशन केलां दॅट इज एब्सोल्युटली वी हॅव टू सॅल्यूट हिम फॉर दॅट आनी ते जर एक्सपेरिमेंट ताका सक्सेसफूल जालो जाल्यार इट कॅन बी अ गेम चेंजर म्हणपाक शकता आमी गोंयच्या एग्रीकल्चरा भितर सो इतलें मोठें काम तो सद्याक हांगा गोंयांत हांगा सद्याक मेळसेच्या ह्या ल्हानशा पोटाचेर करता आनी कॉन्स्टंटली ताचें एक इनोवेशन चालू आसा वेगवेगळे गोश्टी चालू आसा इवन ताणें पिसिकल्चर केलां ताणें तो पॉंड मारला तो वॉटर हार्वेस्टिंग करताच त्या शिवाय त्या पोंडाचो ताणें यूज करून थंय तो कटला रोवू सारकी फिशाचें ब्रिडींग आनी ताचे फुडें नेक्स्ट प्लॅन आसा की इवन आमची गोंयची
कसलें नुस्तें कावंटर आनी चणाक. काळुंदर आनी चणाक सुद्दां थंय Main. तो ब्रीड करपाची ताजें प्लॅनिंग आसा. सो अशे तरेची इनोवेटीव गोश्टी तो हांगा करता आनी हे जे सगळे जे एक्सपेरिमेंट्स तो इट्स लायक अ मिशन, इज वन अ मिशन. काळजांतल्यान हें शेत कशें आमी वायेबल करपाक शकता आनी बाकीचे लोक टिकून दवरपाचें आमी टिकून दवरपाक नेक्स्ट जनरेशनाक आमी टिकून आं. दवरपाक. म्हाज्या पांयान दवरलेले म्हाका प्लेन आजच्या भुरग्यांक हांवें अशें दवरलां की तेंचें जगो येता तेजेर. म्हणजे पयलीं हांगा फक्त रायस लायताले रायस आनी लायताले कांय आनी कांय नाशिल्लें. नासलें, बाण नासलें, कांय नासलें. सो रायसाचेर तुका प्रॉफीट कमी मेळटा आनी म्हणजे फॉर अ सर्ट ड्युरेशन तूं लावपाक शकता लावपाक शकता थोडे. सो तुमी कितें करता तूं म्हणटा की हांगा आमी लायक अ हॉर्टिकल्चर हय. म्हणजे कुळागर आशिल्ली जी रावंड द इयर तुका Round the प्रोडक्शन year मेळटा इन्कम production मेळटा मेळटा, yes. तशी आमी हांगा करपाक शकता करपाक शेतांनी शकता आमच्या 100%. आनी तेजेर म्हाका तो- डावटूच ना. दीस वील बी अ रेवोल्युशनरी थिंग आनी तो कोणाक सांगना तो करून दाखयता. ताणें हांगा पळय पिसिकल्चर पासून ताणें माड लायल्या, कशी तरी फ्रूट बेरिंग ट्रीज लायल्या, शेत लायलांच आनी शेतां भितर सुद्दां तो वेगवेगळे हाय यिल्डिंग वरायटीज तयार करता. आपूण तो हायब्रीड हें करून क्रॉस ब्रिडींग करून तो वेगवेगळे गोश्टी हांगा तयार करता. सो दीस वील बी समथींग युनीक वॉट ही इज डुईंग आनी ताजे ते सगळे एक्सपेरिमेंट जर सक्सेसफूल जाले जाल्यार म्हाका दिसता गोंयचे एग्रीकल्चर कॅन बी टोटली चेंज Yes. आनी इट कॅन बी वायेबल. एक तुमकां सांगपाचें आहा कितें आहा, हांव करताच इंडिपेंडंटली हांव म्हाजें कोत्ता एक्सपेरिमेंट. बट ICR ऑल्सो टू एन एक्सटेंट तांकां एक सांगलां बाबा एक एरिया आसा, ही एरियान तुमी काम करा. पण म्हाजे एक्सपेरिमेंट जे आसा ते ICR म्हाज्या हितून ना, ते हांव म्हाज्या ओन हेजेर करता. ताज्याच फार्माच्या एक भागा भितर ICR आपल्याचे एक्सपेरिमेंट्स करता करता. आनी ताका तुका तुज्या खूब फायदो जाता. आनी म्हाका इतली नॉलेजूय मेवता Knowledge तेंची, मेळटा. थोडे समज हेंय मेवता ना, बरोबर. नॉलेजूच न्हू कारण तो पळयता ते आपूण करेक्ट आसा काय ना, कारण दॅट इज द अल्टिमेट न्ही. Ultimate. ICR म्हणटा ते सायंटिस्ट तांकां सायंटिफीक नॉलेज आसा. Exactly. सो तुका तातूंतल्यान एक शिकपाक मेळटा शिकपाक मेळटा, आनी आपल्याची एक हें आमी म्हणटा रायट ट्रॅक काय ना हें तुका कळटा हय. तातूंतल्यान. सो दीस इज रियली अ गूड एक्सपेरिमेंट. येस. आनी हें जर तुमचें जर आतां एक्सपेरिमेंट आतां तूं सक्सेसफूल जालो हय. जाल्यार आतां ही सायडीची सगळीं शेतां पडंग आसा, हय. कोण रोयना. तूं कितें सांगपाक सोदता लोकांक? तेंकां की आतां लोक म्हणटले तुज्या रोडाक आहलें शेत, तुजें हिंगा शेत आहलें ताजें तुका बऱ्याक पडलें, अशें कांय ना. हो जो म्हाजो कॉन्सेप्ट आहा न्हू, इट कॅन रिप्लिकेटेड. आतां रिप्लिकेट करूं येता दुसऱ्याय जाग्याक. पूण आतां समज म्हाका फ्रेश वॉटर आहा, तुका फ्रेश वॉटर ना, दुसऱ्या शेतकाऱ्याक फ्रेश वॉटर, ही कॅन यूज दॅट सलायन वॉटर. फिजिकल्चर यूज करूं येता, फिजिकल्चरूच न्हू, तुजे सेल्स आहा ते सगळ्यो सेल्स आहा, मॉ सेल्स आहा, ही कॅन कल्टिवेट देर अँड दॅट कॅन बी 12 months ऑफ द इयर. बरोबर. ते तेका 12 म्हयने करूंक शकता. म्हणजे खंयचोच जागो बेस्ट ना. बेस्ट जावंक शकना. आं? तूं तर तुका हें आसत. तूं कितें करपाक शकता? आनी हांवें एक आर्टिकल बरयलां तुमकां 15 तारीख मॅगझीन हें जातलें रिलीज जातलें तेन्ना तुमी एक घेया तेजें. आनी तो हांवें आर्टिकल बरयलां की आमची काजन म्हणजे कितें कॉन्सेप्ट कितें आसलो, हाव एन्सेस्टर डीड ए वंडरफूल जॉब. बरोबर. इट वॉज अ जिनियस आयडिया. तेज्या सारकी आयडिया. द लार्जेस्ट मॅन मेड स्ट्रक्चर ऑफ दोज डेज. हय. 2000 वर्सां पयलीं. इट इज युनीक फॉर गोवा, युनीक ऑल्सो. आनी तेंचे कॉन्सेप्ट कितें आसलो तेन्ना, कॉन्सेप्ट कितें आसलो ते शिकलेले नासले, बट दे वेर इंटेलिजंट, व्हेरी इंटेलिजंट. आनी तेंचो कॉन्सेप्ट कितें आसलो दॅट वॉज टू ओन्ली तेंचे नीड आहा न्हू, आमच्या विलेजान नीड 100% पुरयताले, 100%. आनी प्लस ते पुरोवन आमची गांव आसा न्हू, गांव सगळो हॅपी आसतालो. आनी तेन्ना नीड पुरयताले पूण ग्रीड नाहली, ग्रीड पुरयनाहले. आतां कितें जालां, नीड इज टेकन ओवर बाय ग्रीड. दॅट इज द प्रॉब्लेम. नीड आहा थिंगा ग्रीड म्हणून येयले आनी ग्रीडाक थोड्याच मनशांक फायदो जाता ग्रीडीचो. सगळ्या मनशांक शेतकारांक फायदो. आदी सगळ्या मनशांक फायदो जातालो आमच्या विलेजीन त्या. पूण गो बॅक टू ओल्ड सिस्टम. ओल्ड सिस्टम गो न्हू, वी कॅन इम्प्रूव, वी कॅन मेक इट व्हेरी इम्प्रूव. आमच्यानी खूब बरी जाता. नवी टेक्नॉलॉजी आयल्या, नवी टेक्नॉलॉजी आयल्या, advancement जाल्या. मिशिनरी आयल्या. So by using that we can make farming viable. माझी खूप सजेशन आहा त्या मॅगझीन त्या आर्टिकलान हांवें सजेशन दिलां हाऊ कॅन युटिलायज फॉर हेल्थ, फॉर एम्प्लॉयमेंट. So many I have given how trees can be planted, more trees, environment, walkers trek करूं येता. आमची पोय आहा न्हू, इट इज ऑलमोस्ट 1-2 किलोमिटर. Tourism पदार मेळटा. टुरिझम बरयला, Tourist टुरिझम बरयला. एक्वेरियम करूं येता, जे आमचे लोकल फीश आहा न्हू ते डिस्प्ले करपाक मासरा लोकल फीश आहा ते डिस्प्ले करूंक जाता आमच्यांनी. तेंय ताचेर बरयलां हाऊ यू कॅन गो हेड. सो आय हॅव दॅट आर्टिकल तुमकां 15.
एग्रीकल्चर कॅन बी आतां आमी म्हणटा की ट्युरिजमाचेर गोंय डिपेंड आसा सो एग्रीकल्चर कॅन बिकम अवर मेन Main स्टेज stage. गोवाज मेन इकॉनॉमी कॅन बिकम कॅन बी हांव विलेजस कॅन सेल देम हांव प्रोडक्ट्स आमच्या विलेजांनी आमचे प्रोडक्ट आसा न्हू कितलेशे आहा बालचाव हे ते लोकल इवन प्रोड्यूस फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री industry come along with it. Ah. Tourists we can benefit, tourists can benefit. Both it is rich. जालें कितें प्रॉब्लेम खंय आसा कित्याक जायना प्रॉब्लेम कितें आसा आमकां एक Mindset. आमकां एक पॉलिटिकल वील आनी दुसरी इम्प्लिमेंटेशन वील पॉलिटिकल वील म्हणजे पॉलिटिशियनांनी पॉलिसी करता आसतना ब्रॉड व्यू घेवंक जावो ना म्हाज्या शेता पुरतो न्हू एक पायलट प्रोजेक्ट घ्या आख्खे खाजन घ्या एक खाजन पायलट प्रोजेक्ट इट मे कम इंटू क्रोज बट क्रोज कितले हाका मोडटा कितले हाका वॉटरशेड हाडले कितलेशे क्रोड मेळ्ळे वेर इज वॉटरशेड नाव बरोबर आहा हूंय वॉटरशेड ते तुमी त्या क्रोड हिंगा मोडा आनी पळय कितलो डेव्हलपमेंट जावंक शकता तें दुसरें इम्प्लिमेंटेशन वील इम्प्लिमेंटेशन हांव म्हणटा दोन सायडीनी आसतली जी डिपार्टमेंट हांव कर्मचारी आसता ते इम्प्लिमेंट करता तेणी आपणाची ब्रेन यूज करता पॉलिसी केली म्हणून जायना तेका थोडी ब्रेन यूज करूंक जाय हाव टू इम्प्लिमेंट आनी थर्ड ग्राउंड रियलिटीज पळोवपाक जाय आणि थर्ड इज द म्हणजे दुसरी इम्प्लिमेंट वील आहा फ्रॉम द फार्मर्स फार्मरांतल्यान यंग भुरगे तर तयार जायत दे कॅन डू एनीथींग दे कॅन डू एनीथींग आमी बेकार म्हणटा अनएम्प्लॉयमेंट सगळी अनएम्प्लॉयमेंट सोंपपाक शकता हे जर आमी एग्रीकल्चर परत रिवायव केलें जाल्यार हांवें कोरोना टायमार कितल्या लोकांक भाजी पुरयल्या हांवें स्प्राउट म्हणजे म्हाजी हें भाजी लायतालो ती वाड केली हांवें आनी आमच्या गांवच्या कितल्याशा लोकांक हिंगा येवन लोक वचतालो तेन्ना मागीर हाजो अर्थ जाता ताका डिमांड आसा डिमांड आसा जाता पूण ताका वर्कर्स ना म्हणजे इम्प्लिमेंट करपी लेबर कसो लेबराचो प्रॉब्लेम कसो सॉल्व करता तूं सद्याक मेन प्रॉब्लेम लेबराचो सद्याक तेजेरूय म्हाजो विचार आसा आतां लेबर इज डेफिनेटली व्हेरी व्हेरी big problem. बीग म्हणजे हांव आतां कितें मेकनायझेशन करून मेकनायझेशन एक आतां तुमी पयले आसले ते खासदार म्हणटा ते तुमी पयले आसले विडींग करपाक माल्चिंग आसलें माल्च हय म्हण हुंय पॉसिबल आहा थिंगा माल्चिंग करता मागीर तेजे बरोबर विडी सायड हुंय म्हाका इफेक्ट जावचो ना आतां पळय ते कोकोनट आहा थिंगा म्हाज्यान विडी सायड पूण आतां हांवें ती पासून सुवात युटिलायज केले हळद लायल्या कांपडी तितून हळद लायलो आनी उदक भरलें आनी मातशें हळद मेली नाल्यार हळद लायल्या सगळ्याक ती सावडेक हळद जाता सो दीस आर माय हाव टू मॅक्झिमायज तुमी मातशे तकले यूज करून ते आतां तितले करूया पयले इनिशियल देर विल बी बीग प्रॉब्लेम लॉट ऑफ फायनान्शियल रिक्वायर वेर गव्हर्मेंट कम्स इन द पिक्चर वन्स आतां म्हाका गव्हर्मेंटाचें कांयच येना गरजूच ना आनी फक्त इनिशियल तुका बंद हे करपाक मातशें थोडें जाय पडटलें गव्हर्मेंट सपोर्ट जाय आनी हांवें तें तुका सांगलें लेबर कमी करपाचो कसो आतां हांवें तुमकां सांगलें वर्टिकल कल्टिवेशन सो जमीन इतलीच जाय पूण सगळें वयर जातलें सो तुका तितलें तूं काम कर तेजें सगळ्याक वयलें काम करपाक वयलें आनी तें माटो घालपाक गरज ना माटो घालपाची म्हाका रेडीमेड माटो आसा हेजेर आमी दुसरे फावट आनी एक करुया माटो कसले आहा पळय ते पळय थिंगा एक आहा तेज्या तूं तर म्हाका टायम मेळोंक ना नाल्यार ती बांदून दवरता एंट्रन्सच माटो गेला तो एंट्रन्स गेलो तो जालो तो परमनंट टेम्पररी माटो आहा विदीन 3 hours one person there is no need of any रेडीमेड करून दवरले रेडीमेड केले ओपन केले आनी तेका सूम बांदले सूम पासून बांदून दवरी येता पूण ते मागीर हें जालें काय ना पयलेंच ते माटो घाला आनी सूम बांदपाक 2 वरां लागता एकूच मनीस हेल्प करपाक कोण नाका तुका माटो म्हणटा इफ दीस इज इट इज एनवायरमेंट फ्रेंडली तुजें झाड कातरूंक नाका खंयची every year reusable at least for 15 years the same thing can be reused same thing फकत ते कॉयर रोप आहा तो चेंज करचो पडटा इतलेंच आफ्टर एवरी इयर तुका चेंज करचो पडटा इट कॉस्ट ओनली 75 रुपीज टू 100 रुपीज तो कॉयराक तेजेर स्टार्ट केलें टोटली इनोव्हेशन की वर्ड इज इनोव्हेशन डेफिनेटली तूं कशे आयडियाज यूज करून हे मॅनपावर कमी करपा खातीर प्रोडक्टिविटी वाडोवपा खातीर इकॉनॉमीक वायबिलिटी वाडोवपा खातीर एनवायरमेंट फ्रेंडली आनी एनवायरमेंट सेव करपा खातीर तेका आनी म्हाजे ना केमिकल म्हणटा तो म्हाजो ऑलमोस्ट झिरो थोडे कडेन जाय पडटा कित्याक इट इज फायनली यू कांट रीच एवरीवेर सो सामवे यू हॅव टू कंट्रोल मॅनेज वी डोंट बिलीव इन द वर्ड कंट्रोलिंग वी मॅनेज करूंक जाय तेका लागून थोडे कडेन केमिकल यूज करता आनी तितून जाता तितले आमी नीम
निमांचे ऑर्गॅनिक ऑर्गॅनिक निमांचे पूण थोडे कडेन निमांचे चलना सो साम केमिकल इज रिक्वायर्ड खंयच गरज आसा गरज आहा थिंगा Bare सारकी minimum. नीड बेस इट इज नीड बेस ओके ओके सो तूं हॅप्पी आसा हाजेर तुवें कितें केलां हाजेर आतां पासून जें केलां तेजेर हॅपी आहा अशें फ्युचर प्लॅन अशें कितें म्हणटा न्हू डिसली लँडाचे ओनर आसा तो कितें म्हणटा जो पर्यंत मनशाचें इमॅजिनेशन आहा तो पर्यंत हे जायत रावतले न्यू गेम्स तसोच हिंगा जो पर्यंत हांव आसा फ्युचर कितें आफ्टर आफ्टर 5 years 10 years आतां पळय आतां म्हाका हेजेर आमची हे आहा न्हू माड आहा हय तेजेर म्हाका हें लावंक जाय मिरवेली बीन मिरवेली हां. आतां मिरवेली लावपाक द वॉटर टेबल इज व्हेरी हाय इन द रेनी सीजन फर्स्ट आसलो मनीस ह्या नो. खासदार भितर मिरवेल लावपी लावपी न्हू लायल्ल्यो हांवें आसा, हय. पूण पोर इतलें उदक जालें आनी त्यो मेल्यो म्हणजे हांवें कितें केलें आतां हें हाडल्या पॉट्स हाडल्या बॉटमलेस पॉट हां हां तुमकां एक एक्झाम्पल दाखयता मागीर हय. तितून लायतलो म्हणजे हे पळय हिंगा आहा लिची हाडल्या लिची पासून लायल्या हांवें कितें केलें पॉट हाडल्या बॉटमलेस हां. ताका बॉटम ना हां. ते फकत एक हें कशें ताका म्हणजे सायडीच्यान प्रोटेक्शन सायडीच्यान प्रोटेक्शन हां. ते वयर लायतलो जितको तुका वद्द पासून तो पॉट भरलो न्हू ताका इफेक्ट जावचो ना आणि इट वॉटर विल गो द मोमेंट वॉटर इट विल रेन आउट टोटली अनदर इनोवेशन हय येस इट इज अनदर इन्वेन्शन सो तूं खासदार भितर हें कशें करपाक शकता लायक कितें कितें प्रॉब्लेम्स आसा हय. ते तूं फेस करून ते एक सोल्युशन काडटा सोल्युशन करता आनी सो दॅट हे सोल्युशन म्हाजे फेलो फार्मर्स आहा सो बाकीच्यांक आनी तुका दे डोंट हॅव टू रिइन्वेंट द व्हील तूं सद्दां हें करून करून मागीर ताका- स्ट्रेट अवे इम्प्लिमेंट करपाक जाता Yes, बाकी कडेन yes. आतां एक म्हणटा नेक्स्ट म्हाज्या शेता फुडें आसा तो 50 वर्सां मोर दॅन 50 इयर्स तो पडींग आसलो हां तेज्या फाटल्यान हांव 3-4 वर्सां जालोच हय तो म्हाका रिक्वेस्ट जो की मातसो हें जावनी आपणाक रिटायर जावनी आनी एक्चुअली रिटायर जाता पयलो म्हाजे कडेन येयलो हां आनी म्हणून आतां करया न्हू हांव हॅपी सारको आनी विदीन 10 days आमी ते कंपाऊंड घालो हय. आनी तेका आमी घेवंक नाहलो भात रोवपाचे हितून हां. तो नाहलो आमी ऑर्डर दिल्ली तेका कसो करून भाताचें मिशीन तेकाय हें केलें आनी तेजें भात रोयलें आतां पळय काय बरें भात जालां ती हय. हांगा तूं मिशीन घालता काय कितें घालता मिशीन ट्रान्सप्लांटर ट्रान्सप्लांटर घालता घालपाक मेळटा हय हय सगळे आमी सगळे ग्रुपान काम करता आमी लिस्ट तेंकां दिता तेंकां एडवान्स एटलीस्ट एक म्हयनो आदी सांगता एटलीस्ट एक म्हयनो हां. आतां तुजे कडेन हांगा कितें कितें लायलें आतां सगळी लिस्ट सांग पळय म्हाका कसले कसले वरायटीज लायल्या म्हाजे कडेन आतां भाताचे सद्याक जया दान 4 बासमती हां. जिरा रायस हां. सोना मसुरी हां. कोरगूट हो. आनी कोरगूट 3 कडचे आहा म्हाजो कोरगूट आसा कुडतोरीचो कोरगूट आसा आनी चोडणचोच तिसवाडीचो कोरगूट आसा म्हाज्यो 3 वरायटी आसा लायल्ल्यो म्हाज्यो क्रिएट केल्ल्यो क्रिएट केल्ल्यो 3 वरायटी आसा तर तो वेगवेगळ्यो रायसाच्यो वरायटीज क्रिएट सुद्दां करता सो हें ताचेर आमी मागीर सेपरेटली हें करया कारण ताची कितली ताचें इनोवेशन हातूंत भितर आसा काम आसा सो ह्यो 3 वरायटीज तुवें स्वता तयार केल्ल्यो तयार केल्ली आहा पूण ती अजून मल्टिप्लाय स्टेजीर पावंक ना आतां सद्याक So you have become Breeder. research institute in yourself. Yes. One person research institute. येस दॅट इज वॉट आय लायक Ah. जे म्हाका सॅटिस्फॅक्शन म्हाज्या जॉबान मेळूंक ना ते हांव हिंगा करता गोवा गव्हर्मेंटान तुका खरें म्हळ्यार सामको फूल टायम हातूंत भितर हें करपाचो सारको फूल सपोर्ट येवपा जाय आनी हाका अशें काम करपा खातीर वॉट एवर सपोर्ट आसूं नासूं हय. पळय पूण तूं ऑन येयलो जाल्यार हॅपी युअर कमिटमेंट इज सो हय, मच so much. की तूं कोणाक रावना कोणाक राव. फाटल्यान कोणाक ना. तूं आपल्याचें काम करत वता येयलो जाल्यार हॅपी हय. सपोर्ट येयलो जाल्यार हॅपी नाय जाल्यार आय एम हॅपी टू डू माय वर्क हय. म्हाजो वर्क थांबचो ना ना. इट मे बी स्लो हम्म. स्लो जायत पूण थांबचो ना हम्म. इट विल गो ऑन टील आय एम देर आनी बिसायड्स रायस मागीर आनी कितें कितें आसा? रायस पळय तुमकां सांगलें ग्रावंड नट आनी मूग हम्म. सेपरेट ग्रावंड नट सेपरेट मूग आनी कॉम्बिनेशन मूग कॉम्बिनेशन पूण आतां सेपरेट वयचो ना हांव हम्म. कित्याक आय गॉट द बेनिफीट ऑफ कॉम्बिनेशन ऑफ ग्रावंड नट एंड मूग कळ्ळें. सो दोनूय म्हाका मेवता हम्म. एट डिफरंट टायम सेम प्लॉट दोनूय पिकां मेवता कित्याक ग्रावंड नट कितें आसा लॉंगर ड्युरेशन हम्म. आनी मूग इज शॉर्टर ड्युरेशन हम्म. ते मूग हांवें काडले काय ना म्हाजो मुगाचें हें जालो स्टॉक जालो मागीर ग्रावंड नट वील टेक अनदर 2 months ह्या सेम प्लॉटान म्हाका दोनूय क्रॉप सेम टायमार म्हाका मेवता हां. हय. हय न्ही. हय. आनी त्या शिवाय आनी तुजें कितें कितें आसा आं तेज्या शिवाय म्हाज्यान भरपूर वेजिटेबल आदी एक पासून वेजिटेबल रोवपाक सुवात नाहली हां. आतां म्हाज्यान एटलिस्ट म्हाका दिसता 10 to 20 फॅमिलीचे म्हाजे वेजिटेबलार पोसूंक शकता हय. हय इजी सारकी इजी विदावट एनी प्रॉब्लेम पूण एकूच म्हाजे लेबर प्रॉब्लेम ताका लागून मातसो हांव मनीस दवरतालो हांगा ते मनीस कितें जाता 6 म्हयने रावता आनी मागीर वयता आतां जेंका हांव ट्रेन करता न्हू हां. ते गेले जाल्यार दुसऱ्यान परत ट्रेन start करचें करता पडटा परत तेंका. सगळें स्टार्ट करचें
ताका लागून आतां कितें चिंतलां लेबर कमी करपाचो आं, आनी म्हाजें ओन कितें जाता तें करपाचें आनी कशें कोण मेवले हेजे भशेन आं. हे लावपाचीं कामां मागीर पूण हे मॅन्युअल वर्क कमी कशें करपाक मेळटा ताचेर कितें कितें आयडियाज काडपाच्यो. हय ताचेर आयडिया काडपाच्यो म्हणजे तुमकां सांगलें विडींग ते विडीसायड थोडे यूज करपाचे माल्चिंग म्हणजे जमनीक कापूत घालपाची ती करपाची आतां हे पळय न्हू हे सगळे कापत ताका म्हाका हिंगाच्यान थिंगा एक मनीस जाय आसलो काडपाक पळय प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. प्रॉब्लेम सॉल्व जालो सायडीचे तरी आनी सायडीन विडी तुका पॅडीचे सायडीन वीड म्हणटा ते पॅडीचे सायडीन मदें आसना वीड चड हय. सायडीन चड आसता आनी ती काडूंक डिफिकल्ट जाता आं, दे रूट सारखे फॉर्म आसता वेरेज मदली बेश्टीच येता हय. वीड सो दीस आर द थिंग हाफ फार्मर ऑल्सो शूड ट्राय आं. म्हाजे पोवन आनीक ट्राय करता म्हाका हेल्या पासून हे आं, लोक येवन तुजे आयडियाज आयडिया घेता आनी फ्री ऑफ कॉस्ट हांव कोणाक चार्ज करिना कांय ना एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट भुरगीं येता हांगा स्कुलाची भुरगीं येता येता. येता येता तांकां तेंचे ते प्रोजेक्ट आसता न्हू हां. तेका लागून येता तेका हेल्प करता न्ही आं. म्हाजें कांय प्रॉब्लेम ना लोकांक हेल्प करपाचें म्हाजें एक मिशन आहा हम्म. नो कॉस्ट सो आतां पळयलें आमी उलयले जोखीम बाबा कडेन इतलें इन्स्पायरींग म्हणटा पळय अशें आनी ताचे भितर इतली एनर्जी आसा आनी इतलो ताचे भितर इंट्रस्ट आसा एग्रीकल्चर प्रमोट करपाचें गोंया भितर इज अ वन मॅन इन्स्टिट्यूशन. एक मनीस जें कितें गोंयान तो हांगा ल्हानशा पोटाचेर करता ते म्हाका दिसता व्हडलें व्हडलें इन्स्टिट्यूशन करपाक शकपाना इतलें काम तो करता आनी ताचें एकूच मिशन आसा की हो मेर्सेचो सगळो स्ट्रेच आसा कंप्लीट खाजनाचो तो परत एकदां पयलींचे भशेन ताका पयलीं भशेन ताच्या आनीक बरें व्हडलें ताका ग्रिनरी येवची हांगा शेत वाडचें हांगा बरें सुजलाम सफलाम अशे तरेची एग्रीकल्चर जावचें आनी लोक ताचेर डिपेंड जावचो ताका लोकांक तातूंतल्यान जॉब्स मेळचे तातूंतल्यान लायव्हलीहूड परत एकदां रिवायव जावची अशे तरेचो एक सुंदर असो कॉन्सेप्ट घेवन जोखीम बाब हांगा काम करता ताका आमी खूब खूब यश आवडटा आनी अशेंच हाजे फुडें तुका तुजी हें आनी ग्रो जावची आनी तुजे सारके ट्रायब्स तुजे सारके लोक आनी तयार जावचे आनी कांय वर्सांनी आमी फूल हे मेर्सेचें शेत आहा तें बरें ग्रीन तुजे भशेन पळयतले अशें आमी आशा करया आनी जोखीम बाबाक थँक्यू म्हणया. तुमकांय देव बरें करूं तुमी मुद्दम हिंगा आज आमच्या शेतार येवन घेतला इंटरव्यू तुमच्या ऑफिसान न्हू हो शेतार येवन इंटरव्यू घेतला सगळें पळोवपाकूय मेळटलें आनी तुमकांच न्हू पूण तुज्या प्रेक्षकांकूय पळोवपाक मेळटलें आनी कोणेंय म्हाजें हें आसा ओपन इन्विटेशन आहा तुज्या रिडरांक तुज्या पळोवपी आसा तांकां ओपन इन्विटेशन कसलेंच किचकीच ना. ओपन इन्विटेशन सगळ्या लोकांक दिलां तुमी येवचे ताचे एक्सपेरिमेंट्स पळोवचे तातूंत इन्स्पिरेशन घेवचें आनी आपल्या शेतांनी वचून हो एक्सपेरिमेंट नो करचो चार्जीस तितून नो चार्ज फ्री ऑफ कॉस्ट. मागीर ताणें इतलीं वर्सां 10-15 वर्सां हांगा रावन जे एक्सपेरिमेंट केल्या आनी तातूंतल्यान कितें शिकला तें तो एक्सपेरिमेंट आनी तातूंतलें जें कितें आनी शिकला तें तुमकां फ्री ऑफ कॉस्ट स्प्रेड करपाक आनी तें शेअर करपाक तो तयार आसा हें ताचें मोठेपण जोखीम बाबाचें. सो खरेंच जोखीम बाब हो गोंयच्या खातीर आनी गोंयकारा खातीर एक खरें एक रत्न म्हणल्यार आनी ताणें ताजें काम अशेंच फुडें व्हरचें अशें आमी मागता.